दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 27 तारीख 2024. पवित्र सोबेचो मोग कोर. एफिसकारांक बरयल्ली चीट अवेसवर 5:25. क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो. पवित्र सोबा सोर्वेस्परानूच रचून हाडल्या, ती ताणेनूच स्थापीत केल्या आनी त्या पासत दरेक देवाच्या भुरग्यान पवित्र सोबेचो मोग करचो. जेजू क्रिस्तान ही सोबा आपल्याच्या रोगतान विकती घेतलेली आसा. धर्मजाता इतिहास अवेसवर 2 आनी 40:7 म्हणटा, दर एका दिसा सोमयान त्या सोबेंत जी कोण साल्वार जातात पळय तांकां तो वाडयत गेलो. पवित्र सोबा एक भावार्थ्यांचे एकवटान येवपाची सुवात जावन आसा आनीक जंय सगळीं देवाची भुरगीं जी आसात पळय तीं भावा भयणां भशेन जेजू क्रिस्ताक नमस्कार करूंक ओतम्यान आनीक स्वतान बोस करूंक येतात. एका दिसा हांवें एक बरें कोडेगांत मागणें जें एका देवाच्या चाकरान एका मॅगझिनाचेर बरयल्लें तें वाचलें. तें अशें जावन आसलेलें: मोगाळ सर्गीच्या बापा, तूं जावन आसा मोग आनी तुवें आमकां एकामेकाचो मोग करूंक शिकयला. पूण आमी पळय जीं तुजीं भुरगीं जावन आसात पळय तीं एकामेकाचो मोग करिनात. पूण आमचे मदें कितलेच नाटकाय आनीक कुन्नोटपण आनीक राग मिजास आनीक सगळे जातीचे अंतर आनीक पयशांचे, कोण गरीब कोण गिरेस्त, हें सगळें आमचे भितर आसा. आमचे भितर जायतीच फूट आसा आनी आमी जाणाव आमचें पळय हो ज्या भाशेन आमी वागणूक कोत्ता पळय ती तुज्या दोळ्यान म्हणटा पळय ती रोगताची दुकां पावतलीं. आनीक आमी ह्या पासत मागता की तूं आमचीं काळजां देवीक मोगान भर. देवाची भुरग्यान तांचे सोबेचो मोग करचो आनी जी कोण सोबेचो मोग कोत्तात पळय ती सोबे पासत मागणी कोत्तात. आनीक तुमची मागणी ती सारकी दुकान जावन दी तुमच्या त्या पास्तोरा पासत, देवाच्या चाकरा पासत. आनीक जेन्ना त्या देसान कसले तरी त्रास येता पळय तेन्ना एक सोबा एकठांय जावन उपास आनी मागणें करचें. तुमी एक सोबा जावन भायर वचोन देवाचें उतर वांटचें आनीक जायते नवे ओतम्यांक देवा लागीं हाडचें. सोबा म्हणटा पळय ती बांदूंक जाय क्रिस्त आमचो कोणसांच्या फातराचेर आनीक ताची बुनयाद अपोस्तलीक शिक्षणाचेर आसूंक जाय. आनीक सोमी जेजू क्रिस्त तो मुखेल गवळी जावचो ह्या सोबेक मुखार व्हरोंक. क्रिस्तूस जावन आसा पळय जें मस्तक आनीक पवित्र सोबा जावन आसा ताची कूड. क्रिस्त जावन आसा तो मुखेल गवळी आनीक सोबा जावन आसा पळय ताची शेळी. क्रिस्त जावन आसा पळय ती दाखवेल आनीक सोबा जावन आसा पळय ते दाखवेलीचे फांटे. जेन्ना पळय त्या सोबेंत एकवट आनीक तें बरोबर जियोवपाचें आसता तेन्ना एकचारपण आनी समुदाय ती जियेता तेन्ना पळय एका मनाची आनी काळजाची जावन ती सोबा वाडटा. एक फावटी पॉल योंगीचोन अशें म्हटलें: एक वेळ आसलो पळय तेन्ना आमचे सोबेंत फकत 20 मेंबर आसले आनीक आतां एक वेळ जावन आसा पळय थिंगा शेंकड्यांनी लोक थिंगासर वाडलेलो आसा. आनीक पूण आमचे सोबेंत कसली फूट अशी जावंक ना, कित्याक आमी दुख्खां गळोवन मागणी कोत्ता आनीक आमचे सोबा पळय ती एका काळजान दर एक आयतारा पासत आमी मागणी कोत्ता. आनी त्या पासत सैतानाची पळय मांडावळ आमकां आमचेर ती जैत व्हरोंक जावंक ना. आनी आमी गोठायन आनी एकवटान उबी रावलीं. आनीक कितलेय पळय ते सैतान आपल्याचे चालींत आमची एकवट आनीक आमचें एकचारपण मोडूंक सोदता जाल्यार आमचे मागण्याचे झुजाऱ्यांनी आपल्याचे पांयांचेर आनीक दिमेचेर रावन तेंच्यांनी ते सैतानाची मांडावळ मोडून उडयली. देवाच्या भुरग्यांनो,
दी सुबेचे पळय तें बोड आसा पळय तें जावन आसा पळय ते भावार्थी आसात पळय ती नियाळकोर दोन इतिहास आवेस वोड 4 वोड 35 भावार्थ्यांचो आख्खो समुदाय एका काळजाचो आनी एका मोनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें आपणाचेंच म्हूण कोण धरिनासलो, पूण तांचे लागीं आसलें तें सगळ्यांचें म्हूण तीं धरतालीं. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो राजा आवेसवोर 1 आनी 2, सांजचें वाचप लुकाचें सुवर्तमान आवेसवोर 19 वोड 28 ते 40 आनी 8. सुरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.